ट्री ऑफ युनिटी हो एकचाराचें झाड कशें जालें तें तुमच्या मुखार दवरता. हें पळयात, एकचाराचें झाड. एक दीस अशें घडलें. रमेश नांवाच्या एकल्या चल्यान एक बीं हाडलें आनी तें जमनींत लायलें. रमेश चिंतालो हाचें एक दीस बरें व्हडलें झाड जातलें आनी फोडां हांव आनी म्हाजी भुरगीं खातेलीं. आनी हाका लागून त्या झाडाक तो सद्दां उदक घालूंक लागलो. आपूण एकलो जाता म्हूण शेजारच्या सुरेशाक आपोवन हाडलो. आरे सुरेश, यो उदक घालया. अशें ते झाडाक उदक घालताले. आस्ते आस्ते हें झाड वाडूंक लागलें. ताच्या खांद्यांनी सवणीं येवन च्यू च्यू करूंक लागली. पूण झाड वाडत वेतालें. झाड इतलें वाडलें की ताका एक दीस मोठ्ठीं फोडां जालीं. आनी रमेश आनी सुरेश सद्दां सांजेचे 5 वरांचेर येवन ह्या झाडा कडेन बसताले. इतलें बरें दिसतालें की एक एकदां थंयच तांकां झेम पडटाली. आरे उठात रे म्हूण बायल येवन बोवाड मारताली आनी उठून घरा व्हरताली तांकां. एक दीस अशें घडलें. जेलसीचो एक किडो दिनेशाक येवन चाबलो आनी तो एक व्हडली कुराड घेवन हें झाड कापूंक आयलो. आतां हें झाड हांव कापतलो आनी हांगासर एक व्हडलो बंगलो बांदतलो अशें दिनेश चिंतालो. कातोच्या आदीं रमेशान बोवाड मारली. आरे रावात रे रावात, कातोन नाका रे कातोन नाका. पूण दिनेश सद्दां जिमान वयतालो. दिनेशान रमेशाच्या नाकार एकूच मूठ मारली आनी रमेश बाबडो जमनीर पडलो. बेगीन बेगीन उठलो. आवात रे योत रे अशी बोवाड मारली. आनी सगलो लोक एकठांय जालो. सगलो लोक एकठांय जावन रमेशाक सांगूंक लागलो, आरे रमेश, झाड कातून नाका, झाड कातून नाका, हें झाड आमकां गरजेचें, हें झाड आमकां गरजेचें. अशें सांगता सांगता झाडाचो एक मोठ्ठो आपोल दिनेशाच्या तोकले बारा पडलो आनी ताच्या बारा दिनेशूय पडलो. पूण तो एपल ताणी काडून ताका खावंक दिलो. आनी रमेशान दिनेशाक सांगलें, जाणा दिनेश, अशें हें झाड केन्ना कापूंक जायना. ताका जायतीं फोडां जातात. तीं गोड गोड फोरां तूं आनी हांव सदां खातेले. अशें दिसता हे काणयेन रमेशान बीं लायलें तें फकत त्या झाडाचें न्हू, पूण बीं लायलें तें एकचाराचें. आमच्या पुर्वजांनी आमकां जायतीं झाडां मांडून दवरल्यात. पूण तीं झाडांचीं फोडां आमी खातेले वो आमची येता ती पिळगां खातेली हें थारायतलें आमी ह्या झाडांचें कसो परामोस करतात ते. सो हें करूंक आसात तुमी तयार? हय. One day, a hare and a tortoise decided to run a race. Many animals gathered to watch the race. The monkey shot the gun, and both of them started running. The hare started off very fast. Soon, the tortoise was left far behind. I'm sure to win the race. I will take a little nap before the tortoise comes. The hare lay down on the grass and fell asleep. But he overslept. So the tortoise kept on walking slowly and steady, and very soon passed the hare. When the hare woke up, he saw that the tortoise had already passed him and had won the race. So, the moral of the story is slow and steady wins the race. Life throws lot of surprises at us. And likewise,
2020, there was a big surprise for all of us. Students and teachers interacted in the class. Hello students. Hello, teacher. Good morning. Good morning. How are you today? You're fine, teacher. Thank you, teacher. How are you? I'm fine. So are you ready for fun? Yes. When everything seemed normal, COVID struck them all. Classes were empty. Then the problems started to come one by one. Teachers who had never touched the computers had to touch the computer for the first time and learn it. Then the students had problems too. Hello students. Hello. Students, I'm audible. Teacher, we can't hear Hello, you. students. Teacher, we can't see you. Students, can Some you see my students screen? Yes, teacher. Yes, literally teacher. had problems. Teacher is not Some there. Hello. pretended to have problems. Hello. Teacher. This Hello, was the students. scenario in the class. But there were far greater problems. Even at home, students started to demand. Mama. Yes, beta. Mama, I want a mobile. No, dear, we can't afford it. Mama, please try to understand. Without a mobile, I can't study. My teacher is asking me to buy a mobile. No, sweetheart, there's a financial problem going on in the family. I just cannot afford one. Mama, please give Some me your students mobile. literally wanted to buy a mobile to study. Some wanted to play Free Fire. Then, coming back to the present time, 2022. Mobiles have gone out, the computers have gone out, and children and students and teachers are back in class. Bye. Hello, students. Hi, how are you? Nice to see you. Nice to see Hello, you. teacher. This only goes to show that crises are opportunities for growth, Very happy, teacher. and we only can realize that now teachers and students are stronger than ever before. Thank you very much. नवरात्रीच्या दिसांनी कांय जाग्यार 9 दीस घरांत कुमारिकेक आपयतात. घरांत आपोवन त्या कुमारिकेची पुजा करतात, तिका खावपाक बी गोडधोड दितात आनी ताका खूब खूश दवरतात. तर आमच्या ह्या काणयेंतली सोनलाक 9 दीस शेजाऱ्यागेर पांडू काकान आपयल्लें. तर ताचीच ही गजाल. वचपाक लागून आवयन सोनलाक तयार केलें. बाय, तुका मुगो नवरात्रीची 9 दीस पांडू काकागेर कुमारिका म्हणून आपयलां, म्हणून तुका नवो पोपू घाला. थंय वचून शाण्या भुरग्या भशेन वागपाचें आं. सोनल, आई, थंय म्हाका खावपाक लाडू जलेबी बी दितली न्ही. हय तर कुमारिकेक सगळो दीसभर बरी बरी खावपाक दितात आनी मागीर देवीक पुजतात तशी ताची पुजा करतात. म्हणल्यार म्हाका फुलां बी घालतली आनी दिव्या बी ओवाळटली तर. हय तर चल आतां या बेगीन वचया. आयज हांव तुका थंय व्हरून पावयतां. फाल्यां सावन मागीर तूं वच एकलेंच. आनी सोनलान आवयचो हात धरलो आनी ती दोगांय शेजान्नीगेर वचपाक तयार जाली. आनी आवयन सोनलाक शेजान्नीगेर सोडलें. मागीर शेजान्नी सोनलाक बरें खावपाक बी दिवपाक बसयलें, ताची पुजा केली आनी ताची उकडबाय केली आनी ताका मागीर सानिवाचें घरा कडेन व्हरून सोडलें. दुसरे दिसा आवयन सांगलें, काल आमी तुका व्हरून शेजान्नीगेर सोडिल्लें पांडू काकागेर. फायच्यान तूंच वच आं. तें वचपाक लागलें. पयलो दीस आयलो, दुसरो दीस आयलो. दुसरे दिसा ते एकलेच गेलें. गेलें शेजान्नीगेर गेलें, सांजवाची परत आयलें. तिसरे दिसाय बी तशेंच गेलें.
चवथो दीस आयलो. चवथी दिसा तशेंच वचून आयले बरे भशेन. 5वो दीस आयलो आनी 5वी दिसा कितें घडली जाणा, सोनल वाटेवेल्यान वताले इतल्यान ताका दिश्टी पडलें ते 2 कोंबे झगडटात, एकमेका फाटल्यान धांवतात आनी कोंबो आयलो आनी सोनलाची जपय मारून बसलो. सोनल भिले आनी ते घुंवळ्योन पडले. आई आई करपाक लागले. शेजारी आवय लागींच आशिल्ली. आवयन पळयलें. आवय धांवत धांवत आयली. आवय आयली आनी सोनलाक घुंवळ्योन पडले ते पळयलें. बाय बाय कितें जाली शाण्या, दोळे उगड दोळे उगड. आनी सोनलाचे ताणें दोळ्याचेर उदक मारलें. सोनल दोळे उगडून आवय कडेन पळोवपाक लागली. आई ते कोंबी मगे झगडटाले, ते म्हाका खावपाक आयले आनी हांव भिलें. आवय गेली ते आतां, चल या आमी घरा. आनी आवय सोनलाक घेवन घरा आयली. पूण सोनला मनांतल्यान ते कुमारिकेची सगळी पुजा बिजा कशीच वचना. हुस्को कोंब्या परस चड हुस्को ताका थंय मेळपी लाडवाचो. मागीर सोनलान म्हणलें आवय, पूण आई म्हाका पाणुकाकागेर वचपाक दी मगे आतां. आवयन म्हणलें चल चल या हांव व्हरून तुका सोडटा. आनी ती दोगांय जाण सोनल मागीर नाचत नाचत गेले पाणुकाकागेर. आनी सदां भशेन नवरात्रेचे कुमारिकेचे पुजा बी करून मागीर खुशेन घरा कडेन आयली.